केल्लो रोहन कोरे. सो ताका इंट्रोगेट करता आसतना ताणें कन्फेस केलें की त्याय घरान चोरी ताणेंच केल्या म्हणून आनी ताजे कडल्यान मागीर ते सगळे भांगर आमी रिकवर केले. हाजे कडल्यान भांगर, मोबायल फोन सगळे रिकवर जाल्ले आसा. एका केसीन 100% रिकवरी आसा, दुसऱ्या केसीन 98%, कारण ते 2-3 हजार रुपया ताणें कपड्याक आनी खावपाक मोडलेले आसा. सो ह्या जे एक्यूज आसा, Rohan Venkataraman Raju Kore, age 20 years, unemployed, रावपी आसोय डोंगरी, हाका अरेस्ट करून मागीर JMFC कडेन प्रोड्यूस केलो आनी 4 दीस पुलीस कस्टडी रिमांड घेतला. जी गीता उल्हास जेच्या घरान तो किचनान दिश्टी पडिल्लो त्या केसींत 72,000 वर्थ आसा आनीक दुसऱ्या केसींतल्यान जवळ जवळ 1,75,000 रुपीज वतात. सो तो 1,75,000 टोटल व्हॅल्यू रिकवर जाल्लो आसा.